जोर असलो आता पावस पडल्यार माळार चोडूंक मेळटले बाळकांनी हांव तुमगेरूच येवपाक म्हणून भायर सरलो पूण देरेफेंत म्हाजी बायल दुयेंत पडली आनी तिका हॉस्पिटलांत वचची पडली. आता कशी आसा तुजी बायल आसा मू बरी आसा बरी बाळकांनी हॉस्पिटलांत जायते टेस्टां करून आयली आनी दोतोरान आयज टेस्टांचो रिपोर्ट व्हरपाक आपयला. पळोवया कितें सांगता तो दोतोर. भियेनाका सालू बेगीनूच बरी जावन तुजी बायल घरा येतली आनी हांव देवा लागीं मागता तिका भलाकी दिवन बेगीनूच घरा हाडल्यार पुरो म्हूण. पूण राव रे सालू कालूच तुजे बायलेक हांवें बाजारांत नुस्तें आनी तरकारी घेताना पळयलेली. ना बाळकांनी तुवें तिका सकाळीं जाणा दनपारां पयली आसतली कित्याक सांज जाता म्हटल्यार ती दुयेंत पडली आनी तिका हॉस्पिटलांत वचची पडली. बरें तर सोड ती खबर. आतां तूं आमगेर पाडूंक केन्ना येताय? फाल्यां सकाळीं येता बाळकांनी. बरें तर हाल्यार तुजी हांव वाट पळोवन रावता. बरें. आतां हांव येता. बरें बाळकांनी. अरे सालू आमगेर पाडूंक येता म्हूण सांगतालोय मरे केन्ना येताय रे? मॅडम हांव तुमगेर येवपाक भायरूच सरलोलो पूण म्हाज्या चेड्याक म्हाका ट्युशनाक व्हरचो पडलो. मागीर ट्युशनाक वय रे? तुजो चेडो सायकल घेवन ट्युशनाक वता. वय सायकल घेवन ट्युशनाक वचोंक भायरूच सरलोलो पूण ताच्या फाटल्या टायरूच पंक्चर जालो आनी ताका लागून म्हाका ताका ट्युशनाक पावोवचो पडलो. फाटलो टायर रोड निघतो रावे सायकल घेवन वयताना पळयला. ना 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 तो ताच्या इश्टाची सायकल घेवन गेला आसतलो. अशी होय. अरे सालू तुवें म्हाका गेल्या विकाक म्हाका 5,000 उधार गेले मरे ते पयशे केन्ना फारीक करता? बाळकारा तुका फारीक करूंक म्हणून हांव बँकान पयशे काडूंक गेलोलो पूण ते सगळे पयशे दोतोराक दिवचे पडले. अरे दोतोराक कित्याक रे? म्हजी बायल दुयेंत पडली बाळकारा आनी तिचो प्रेशर वयर चडोन ती आतां हॉस्पिटलांत न्हिदल्या. शी आतां तुजी बायलेक कितें जालें? तो कोटच्यान पयशे घेतलेले ते हांवें तिच्याच ट्रिटमेंटाक. राव रे पूण ती काल आमगेर नाल्ल मागयले मरे कोणी करपाक नाल्ल ना म्हणून हांवें तिका 2 नाल्ल दिले. बाळकारा तुवें तिका ती सकाळीं येयले तुमगेर न्हू वो दनपारची येयलेली आसतली. अरे ती आमगे सकाळी येवन ती आमची रातची आमोरी गेर येयलेली तिचे चुरचुरे पळोवन हांवें तिका नाल्ल दिले. ओके ती वय वय बाळकारा ती मागीर तुमगे नाल्ल घेवन येता सोमती दुयेंत पडली आनी तेन्नाच म्हाका तिका सोमती हॉस्पिटलांत वचची पडली. आतां म्हाजी रीण केन्ना फारीक करता? आनीक 2च दीस दिता बाळकारा हांव तुजें सगळें रीण फारीक करता बी नाका तूं. शी दुसऱ्याच्या रिणाक रावप ही कसली सोय म्हणून देवाक खबर. अरे सालू म्हजे लागच्यान तुवें 2,000 वेलेले ते केन्ना दिताय? मॅडम तू जाणा म्हाजी आतां हालत बरी परिस्थिती बरी ना लाचार जाला हांव आनीक 2च दीस दी म्हाका हांव तुजें रीण तुका इंट्रस्टान फारीक करता. सालू हीच उतरां तुवें म्हाका फाटल्या सातोळ्यान सांगलोली पूण तुजोय पत्तो ना न्हू म्हणून पयशांचोय पत्तो ना. मॅडम तुजें हांव फारीक करता सगळें रीण फारीक करता बी नाका तो भिवपाची गरज ना. म्हाकाय तोच गो आमचे फ्रीक फारीक करपाक पडटा म्हणून आमकां तो फोट मारून डॉच करपाक सोदता. ना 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 बाळकारा मॅडम तुमकां डॉज मारून हो फोट मारून म्हाका कितें मेळपाचें आसा? सो उलोवंक जायचे चिंतचे पडटा. पूण एक फोट मारूंक गेल्यार आनी 100 फोट चिंतचे पडटात. ही पळय सालूची बायल कशें सांग घरांत तांदूळ ना म्हूण आमगेर मागूंक आयलोली. कितें आपली बायल हॉस्पिटलांत आसा म्हणून चालून आमकां होट मारी? फोटी मारप हें आमकां क्रिस्तांवांक सोबना. म्हाका बोक्षात म्हजी चूक जाली हांवें एक फोट मारली आनी म्हाका 100 फोटी चिंतच्यो पडल्यो. स्वताची मनशां जावं संस्कृतीचें आनी जबाबदारीचें फाटलाव जावं.